तुम्ही पळयता सगळीकडे चोरयो जायत आसा, सगळीकडे घरां फोडीत आसा, कोण कोण दुकानां फोडीत आसा, लोकांक धमक्यो दिवन मारून दुकानांत घुसोवन तेंची दुकानांतली चोरी करीत आसा. हे सगळे आमी 2017च्यान लोकांक सांगीत आसा की हे अशें जातलें म्हणून. खुबश्या लोकांनी आमची फकाणां मारली आनी तेंच्यांनी ह्या बीजेपी काँग्रेसीक ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक तेंच्यांनी सपोर्ट केलो. पूण आयज सगळे लोक एक्सपिरियन्स करता की कितें जाता. जे लोक ह्या बीजेपीक सपोर्ट करताले तेंचीच घरां फोडलेलीं आसा. आयज जर तुमी पेडण्यान पळयत तेंची घरां फोडलेलीं आसा, तेंची दुकानां फोडलेलीं आसा. आयज लोकांक तरी जाणीव जावपाक जाय की जे कितें आरजी सांगताले ती फकाणां नासली. आयज तुमची घरां फोडल्या. आतां हेंय सांगता, आयज तुमची घरान दुकानां फोडल्या, फुडल्या 5 वर्सांक तुमच्या घरांतल्या चेडवांक आनी बायलांक हे उखलून व्हरतले, रस्त्यार हाडून रेप करतले. सो ही फकाणां समजूं नाका. हे सगळें जावपाचें आसा कित्याक हो जे कोण येतात भायल्यान तेंचो कल्चर हे ते करीत येयल्ले आसा. थंयच्यान ते करतात, पळोवन येतात, गोंयांत रावतात आनी गोंयांत तेच ते करतले आनी हेच्या पयलीं तेंच्यांनी केल्ले आसा. सो शातूर रावा आनी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक तुमी सपोर्ट करता तेचो विचार करा. फक्त गळ्यान पट्टो घातलो, तेंकां सपोर्ट केलो, नमो नमो म्हणून जावचें ना. तुमचें अस्तित्व, तुमचें फ्युचर तुमच्या हातीन आसा, तुमची सेफ्टी तुमच्या हातीन आसा. सो विचार करा मत मारतना. तुमचें मत, तुमचें फ्युचर, तुमचें सेफ्टी डिसायड करतले. देव बरें करूं.